आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता। मुखेल खबरो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सावन 2 दिसांच्या आंध्र प्रदेश आनी केरळ भेटेर वतले। अयोध्येत श्रीराम जन्मभूमी परिसरात प्राणप्रतिष्ठा कार्यावळीचे विधी आयच्यान सुरू जातले। उत्तर भारतात शिंयाच्या ल्हाराची परिस्थिती आनीक खर जाल्ल्यान रेल्वे आनी विमान येरादारीचेर परिणाम। आनी खेळांत हॉकीत आयज रांचीत जावपी FIH बायलांच्या ऑलिंपिक पात्रताय सर्तीच्या निमाण्या मॅचीत भारत इटली आड खेळटलो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आंध्र प्रदेशात श्री सत्य साई जिल्ल्यांतल्या पलासामुद्रम हांगा नॅशनल अकॅडमी ऑफ कस्टम्स इनडायरेक्ट टॅक्सीस आनी नार्कोटिक्स ह्या मुखेल कॅम्पसाचें उक्तावण करतले। राज्यपाल S. अब्दुल नाझीर आनी मुखेलमंत्री व्हाय जगन मोहन रेड्डी ह्या कार्यावळीत वांटो घेतले। नॅशनल अकॅडमी ऑफ कस्टम्स इनडायरेक्ट टॅक्सीस आनी नार्कोटिक्स ही एक मुखेल प्रशिक्षण संस्था आसा जी भारतीय महसूल सेवा आनी हेर संबंधीत सेवांच्या अधिकाऱ्यांक प्रशिक्षण आनी क्षमता निर्माण करपाक महत्वाची भूमिका दिता। तशेंच कस्टम, अप्रत्यक्ष कर आनी घुवळी वखदां संबंधीत धोरणां, कार्यपद्दती आनी मार्गदर्शक तत्वां तयार करपाची जापसालदारकी ताचेर आसा। क्षमता निर्माण आयोगा उपरांत हो पयलो ग्रीनफील्ड प्रकल्प आशिल्ल्यान नव्या अत्याधुनीक प्रशिक्षण केंद्राचो हेत मिशन कर्मयोगीचे उद्दिश्ट साध्य करपाचो आसा। मेगा सौर प्लांटांतल्यान सगळ्यो उर्जेच्यो गरजो भागोवपी हो कॅम्पस 100% सौर उर्जेचेर चलपी जातलो। मजगतीं प्रधानमंत्री मोदी आंध्र प्रदेशांतल्या लेपाक्षी हांगाच्या वीरभद्र देवळांत दर्शन घेवन पुजा करतले आनी उपरांत पलासमुद्रमाक वचून नव्या कॅम्पसाचें उक्तावण करतले। रामलल्ला विराजमाना खातीर प्राणप्रतिष्ठा कार्यावळीचे विधी आयज अयोध्येच्या श्रीराम जन्मभूमी संकुलात सुरू जातले, जे 21 जानेवारी मेरेन चालू उरतले आनी उपरांत 22 जानेवारीक अभिषेक सुवाळो जातलो। 22 जानेवारीक अयोध्येच्या राम मंदिरात प्राणप्रतिष्ठा कार्यावळ कव्हरेजी खातीर प्रसार माध्यमांक सुविधा दिवपाक सरकार आधुनीक माध्यम केंद्र तयार करता अशी माहिती आनी प्रसारण मंत्रालयाचे सचिव अपूर्व चंद्रा हांणी दिल्या। नवी दिल्लीत पत्रकार परिशदेत उलयतना भलायकी मंत्रालयाचे अतिरिक्त प्रभारी चंद्रा हांणी सांगले की ह्या कार्यावळीच्या नजरेन अयोध्येंतल्या श्रीराम हॉस्पिटलांत आधुनीक सुविधांनी सुदारणा केल्या। अयोध्येंतले दुसरे हॉस्पिटल राजर्षी दशरथ मेडिकल कॉलेज लेगीत केंद्र सरकाराच्या आदारान 550 खाटी मेरेन वाडयला अशें तांणी मुखार सांगलां। भारत आनी इराण हांचे मदीं काल चाबहार बंदराचेर दीर्घकाळ सहकार्य चौकटी स्थापन करपाविशीं चर्चा जाली। 2 दिसांच्या इराणच्या अधिकृत भेटी वेळार विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. S. जयशंकर हांणी इराणचे राष्ट्राध्यक्ष डॉ. इब्राहिम रायसी हांकां तेहरानात भेट दिली। सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत डॉ. जयशंकर हांणी म्हळां की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचें अभिवादन आपणे इराणच्या राष्ट्राध्यक्षांक मेरेन पावयलां। केरमान हल्ल्याविशीं दुख्ख उक्तावन इराणी मंत्र्यांकडेन केल्ल्या उत्पादक भासाभाशेविशीं ताणें म्हायती दिल्या अशें तांणी सांगलें। डॉ. इब्राहिम रायसी हांणी उदरगत करपा खातीर दिल्लें मार्गदर्शन भोव मोलाचें आसा अशें मंत्री जयशंकर हांणी सांगलां। ताचे आदीं मंत्री जयशंकर तेहरानात इराणचे रस्ते आनी शार उदरगत मंत्री मेहरदाद बाझरपाश हांकां मेळ्ळे। आंतरराष्ट्रीय उत्तर दक्षिण येरादारी मार्गाचेर दोनूय फुडाऱ्यांनी विचारांचे दिवप घेवप केले। मंत्री जयशंकर हांणी तांचे इराणी समकक्ष डॉ. अमीर अब्दुल्ला हांचे कडेन द्विपक्षीय उलोवणी केली। दोनूय फुडाऱ्यांनी द्विपक्षीय संबंद, प्रादेशीक जोडणी आनी संवसारीक हुस्क्या संबंदीत वेगवेगळ्या प्रश्नांचेर चर्चा केली। हिंसाचार आनी दुस्मानकाय आनीक वाडची न्हय हाचेर दोनूय फुडाऱ्यांनी भर दिलो आनी आतंकवादा विरोधात भारताची भूमिका स्पश्ट केली। भारता लागसार जावपी हल्ले आनी भारताच्या उर्जा आनी अर्थीक हिताचेर ताचो थेट परिणाम हाचे विशीं व्हड हुस्को उक्तायतना हिंद महासागरांतल्या दर्यावेल्या वेपारी येरादारीचेर वाडत आशिल्ल्या धोक्यांचेरूय मंत्र्यांनी चर्चा केली। नागरी विमान येरादारी महासंचालनालयान विमान कंपन्यांक प्रवाशांक विमान सेवा कळाव जावपा संबंधी अचूक माहिती उजडावपाचो
निर्देश दिला. हालींच्या काळात धुके आणि वेगवेगळ्या विमानतळांचेर प्रतिकूल हवामानाक लागून विमान वेळेत आडखळ आयिल्ल्यान DGCAन विमान कंपन्यांक सक्तीची मानक संचालन प्रक्रिया SOP जारी केल्या. SOP प्रमाण विमान कंपन्यांनी प्रवाशांक तांच्या संकेतथळावरवीं थेट संदेश आणि विमानतळ बुलेटिनावरवीं कळोवचें पडटले. तशेंच विमान कंपन्यांनी आपल्या कर्मचाऱ्यांक म्हायती दिवन प्रवाशांकडेन योग्य रितीन संवाद साधपाक, मार्गदर्शन करपाक आनी तांच्या विमानांतल्या कळावाची म्हायती दिवपाक सांगलां. DGCAन मुखार विमान कंपन्यांक गर्दी जावची न्हय आनी प्रवाशांची असुविधा उणी करपा खातीर प्रतिकूल हवामानाक लागून 3 वरां परस चड वा ताका लागून कळाव जाल्लीं विमानां रद्द करपाची परवानगी दिल्या. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. आतां मुखावेल्यो खबरो. भारतात फाटल्या 9 वर्सांत सुमार 25 कोटी लोक गरिबींतल्यान सुटल्यात अशें नीती आयोगान सांगलें. नियोजन एजन्सीन भारतांतल्या गरिबीचेर 2005 ते 2006 मेरेन आपलें चर्चापत्र जाहीर केलां, जातूंत जायत्या तासांतल्यान गरिबीच्या दरांतल्या उणावाचो अभ्यास करपाचो यत्न केला. फाटल्या 9 वर्सांत गरिबी 29% वयर आशिल्ली ती सुमार 11% मेरेन उणी जाल्या अशें तातूंत म्हळां. उत्तर प्रदेशांतली गरिबी सगळ्यांत चड प्रमाणात उणी जाल्या. ताचे उपरांत बिहार, मध्य प्रदेश आनी राजस्थान येता. आकाशवाणी न्यूजा कडेन उलयतना नीती आयोगाचे CEO BVR सुब्रमण्यम हांणी सांगलें की गरिबी उणी करप ही एक उल्लेखनीय कामगिरी आसा. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी ह्या अहवालाची तोखणाय केल्या. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टात प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें की गरिबीत देंवती दाखोवपी अहवाल खूब प्रोत्साहन दिवपी आसा. उत्तर भारतांत थंड शिंयाचे ल्हार चालूच आशिल्ल्यान दाट धुक्याची परिस्थिती पातळ्ळ्या आनी ताचो परिणाम रेल्वे आनी विमान येरादारीचेर जाला. भारतीय हवामान खात्यान दिल्ले म्हायती प्रमाण पंजाब सावन देशाच्या ईशान्य वाठारा मेरेन आयज सकाळीं पुराय हरियाणा, उत्तर मध्य प्रदेश, UP, बिहार आनी अस्तंत बंगालात धुक्याचो थर दिसलो. भारताचे उदेंत दर्यादेगेर धुके आसले. उत्तर भारतांत फाल्यां मेरेन शिंयाची परिस्थिती चालूच उरतली असो अदमास IMDन उक्तायला. पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, उत्तर प्रदेश आनी बिहाराच्या कांय वाठारांनी आयज अशेंच हवामान आसतलें. पंजाब, हरियाणा, चंडीगड, उत्तर प्रदेश आनी राजस्थानात आयज जायत्या सुवातींनी शिंयाचे ल्हार येवपाची शक्यताय आसा अशें हवामान खात्यान सांगलां. मजगतीं फुडले 2 दीस पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, उत्तर प्रदेश आनी बिहाराच्या कांय वाठारांनी दाट धुके पातळटले. फुडले 2 दीस जम्मू काश्मीर, हिमाचल प्रदेश, झारखंड, उत्तराखंड, राजस्थान, मध्य प्रदेश, अस्तंत बंगाल आनी ईशान्य भारताच्या कांय वाठारांनी लेगीत अशीच स्थिती आसतली. फुडल्या 4 दिसांत वायव्य भारतांत उण्यांत उणें तापमान 2 ते 3 अंश सेल्सियस वाडटलें अशें हवामान खात्यान सांगलां. उदेंत भारतांत फाल्यां मेरेन उण्यांत उण्या तापमानात व्हडलोसो बदल जावचो ना, मात ते उपरांत 3 ते 4 अंश सेल्सियस तापमान वाडपाची शक्यताय आसा. तशेंच फुडले 3 दीस बिहार, राजस्थान, छत्तीसगड, ओडिशा, अस्तंत बंगाल आनी ईशान्य भारतांतल्या कांय वाठारांनी पावस पडपाची शक्यताय आसा. हॉकींत आयज रांचीत जावपी FIH बायलांच्या ऑलिंपिक पात्रताय सर्तीच्या निमाण्या मॅचींत भारत इटली आड खेळटलो. सांजे 7:30 वरांचेर ही मॅच सुरू जातली. 2 खेळांतल्यान 6 गूण मेळोवन अमेरिका पयल्या क्रमांकाचेर आसा. भारत आनी न्यूझीलंड ह्या दोनूय देशांक दरेकी जैत आनी एक हार घेवन 3 गूण मेळ्ळ्यात. भारतीय शूटर आशिया ऑलिंपिक पात्रताय सर्तीत भांगरा पदक जिखला. तशेंच काल इंडोनेशियाच्या जकार्ता शारांत जाल्ल्या दादल्यांच्या 25 मीटर सेंटर फायर पिस्तूल सर्तीत योगेश सिंगान वैयक्तीक तशेंच पंगड सर्तीत पयलें इनाम मेळयलां. आतां खबरो सोंपोवचे आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सावन 2 दिसांच्या आंध्र प्रदेश आनी केरळ भेटेर वतले. अयोध्येत श्रीराम जन्मभूमी परिसरात प्राणप्रतिष्ठा कार्यावळीचे विधी आयजच्यान सुरू जातले. उत्तर भारतांत शिंयाच्या ल्हाराची परिस्थिती आनीक खर जाल्ल्यान रेल्वे आनी विमान येरादारीचेर परिणाम. आनी खेळांत हॉकींत आयज रांचीत जावपी FIH बायलांच्या ऑलिंपिक पात्रताय सर्तीच्या निमाण्या मॅचींत भारत इटली आड खेळटलो. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.